म्हज्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळची पळय तांकां देव बरी सांज दिव. कोण सांजची पळय तांकां आनी देव बरी रात दिव. रातची पळय तांकां. कामाक गेल्लें देनपारां. आयज देनपारां काम आहलें म्हाका आनी कामाचें येयलें आतां बेगीन आनी हांगाचें उदक घातलें फास्ट. हांगाचें उदक घातलें आनी तुमचे मुखार येयलां आतां. ओके, तुमच्या मुखार येयलां. देवाक वाती पेटयल्यो. ओके, देवाक वाती पेटयल्यो आनी सायबिणीकूय वाती पेटयल्यो, लांब पेटयलो सायबिणीकूय. सायबिणीकूय लांब पेटयलो. पळय आमची सायबिणीक ही वेलंगेन सायबीण मांयकूय लांब पेटयलो आनी जेजूकूय वाती पेटयल्यो. ओके, जेजूक वाती पेटयल्यो आनी बायबल हें पळय. ओके, आतां आनी 7 बॉक्स आमचे सातातून वैजू साहेब आनी 5 जेवास. ओके, आनी म्हाजे गोंयां आहाय सगळे सांत. मागीर बसया मातशी. आयज कित्याक येयलां जाणा हांव, गेल्या वर्सा म्हाका 50 वर्सां जाली, 50 years जाली म्हाका गेल्या वर्सा. मातशें व्हडल्यान करया लायट स्लो आदी. सगळीं न्हिदलीं ती आमगे, सगळीं न्हिदलीं. आज सगळें कामाक वचपाचें न्हू तें. लायट स्लो आसूं दी. फास्ट करया. फास्ट जाल्यार चड उजवाड पडटा न्हू. आसूं फास्ट करया. उजवाड घालया घरात. सगळीं न्हिदल्याय ती. ओके, आमची सगळीं न्हिदल्याय. गेल्या वर्सा म्हाका 50 वर्सां जाली, 50 years जाली. म्हाजो बर्थडे 50 years आनी मेन बाबान म्हाज्या माय लविंग ब्रदर, म्हाजो कुयड आहा तो भाव, तेणें कातार मोडलें. ओके, मातशें तुमकां आयकोंक दिता. हा, मागीर तुमी आयकोया. हा, कांतार हांव शेअर करतलें आयज मेन बाबाचें म्हाज्या. आनी म्हाका हांवें हें पळय हांवें केलें म्हाका. ओके, गोंयां ना न्हू, हांव गोंयां आहल्यार म्हाका बरें जावपाचें. कितें करया, नशिबाची काणी जाली ती म्हाज्या. मागीर तुमकां हें पळय आतां तुमी म्हाका हें कराय. ओके, हॅपी बर्थडे टू मी, हॅपी बर्थडे टू विल्मा, हॅपी बर्थडे, हॅपी बर्थडे, हॅपी बर्थडे टू मी, हॅपी बर्थडे. ओके, पळय आमी तुमकां सगल्यांक. ओके, तुमच्या नांव सगल्यांचें नांव हाता. आनी सेकंड थिंग, कामाचेर गेले कडेन आयज हांव म्हाका बर्थडे कार्ड दिलें पळय. बर्थडे कार्ड दिलें पळय म्हाजे सुपरवायझरांनी पळय. सगल्यांनी बरोवन म्हाका कार्ड दिलां पळय. ओके, हें पळय सगल्यांनी बरोवन हॅपी बर्थडे विल्मा, हॅपी बर्थडे, मे यू हॅव अ वंडरफूल बर्थडे एंड हॅव हॅपी रिटर्न्स ऑफ द विथ लव. म्हाजी आमची सुपरवायझर आमची ती. ओके, विथ लव सगल्यांनी बरयलां सगल्यांनी. ओके,
हो आमचो करू आनी दुसरो करू हो पळय हॅपी बर्थडे हें गेल्या वर्सा दिल्लें पळय तें म्हाका हांवें ही दोन म्हाका कार्डां येयल्या हॅपी बर्थडेची आनी म्हाका हें पळय ही लिपस्टीक दिल्या कोणें लिपस्टीक हिंगा म्हाका दिला रेड कलर दिला रेड कलर रेड कलर दिला ओके रेड कलर दिला म्हाका गिफ्ट पडला हो कामाचेर आमच्या सुपरवायझरान दिला म्हाका आमच्या कामाच्या सुपरवायझरान दिला ही लिपस्टीक ओके आनी म्हाका हे पळय म्हाका आयज म्हाका 50 वर्स जाता म्हाका 50 रुपया दिले 50 पावंड दिले कोणें पळय 50 पावंड दिला 50 आनी 1 पावंड दिला 1 पावंड 50 आनी 1 पावंड दिला म्हाका आनी म्हाका सांगलां तुका कितें जाय तें घे म्हूण ओके म्हाका जाय तें घे म्हणलां गेल्या वर्साय दिल्लें म्हाका 50 पावंड दिलो कोणें दिलो 50 पावंड दिलो म्हाका गेल्या वर्साय म्हाका सांगाय कोणें दिला तो म्हाका ओके हें पळय 50 आनी 1 ती पळय ओके 50 आनी 1 दिला पळय 1 पावंड कित्याक 50 आनी 1 पावंड दिला म्हाका 51 इयर्स जाताय म्हाका म्हूण आनी तेणी म्हाका सांगलां म्हाका कितें जाय तें घेयाय म्हूण म्हाका जाय तें घेयाय मी तुमी आतां म्हाका सांग म्हाका कोण दिल्या पळय ते 50 आनी 1 रुपया म्हाका कोण दिला तो आनी गेल्या वर्सा म्हाका दिले 50 पावंड दिले म्हाका गेल्या वर्सा 50 इयर्स बर्थडेक म्हाज्या पूण ते मोडूंक नाय हांवें ते मोडूंक नाय हांवें ते बरे म्हाज्या काळजांतले मनशाक दिले ते पयशे हे पावटी तेका खबर आसतली कोण तो तेका दिले ते 50 पावंड हांवें पयले पावटी म्हाका केन्ना म्हाज्या हातीन केन्ना नाहले पयशे पूण हांवें पयले पावटी त्या मनशाक दिल्ले पयलेच पावटी लायफान जिवितान त्या मनशाक हिंगा येयल्ले कोणी लंडन तेका दिल्ले ते हांवें 50 पावंड ते गेल्या वर्सा म्हाका बर्थडेक दिल्ले त्याच मनशान आनी हेच मनशान म्हाका आतां हे पावटी 50 आनी 1 रुपया दिला 50 आनी 51 पावंड ओके आनी ते पावटी 50 पावंड दिले 50 विलमान आयज 51 जाता वर्सा म्हाका आयज 51 आसाताय कोणें म्हाका हे पळय हें दिल्या बर्थडेक प्रेजेंट बे लिंदोर ओके कोणें म्हाका ही दिल्या टॉबलरॉन दिल्या बे एक ही पळय ही एक दिल्या ही एक दिल्या पळय ही एक दिल्या आनी पळय एक दिल्या ओके 3 दिल्या म्हाका टॉबलरॉन 3 टॉबलरॉन आनी एक ही ओके चॉकलेट दिल्या म्हाका म्हाजें बर्थडे गिफ्ट कोणें म्हाका हें पळय हांवें दिलां बरें हांगाचें दिलां म्हाका कोणें बरें पळय हांव घालतलें तें फाल्यां वयतलें न्हू हेका तियात्राकू फाल्यां म्हणल्यार आयजूच 27 न्हू आयज 12 जावन सारकें हांव 12:05 म्हणल्यार पावलें घरा 12:05 म्हणल्यार घरा पावलें हांव मागीर बेगीन हांगाचें उदक घातलें हांगाचें फास्ट नायट सूट घातलें आनी बेगीन तुमी येयलां तुमकां दाखोवपाक हांव ओके आनी गेल्या वर्सा म्हाका ही जांवयान दिल्ली बर्थडेक तूं सांगलें न्हू 50 इयर्स बर्थडेक ही दिल्ली म्हाका जांवयान गेल्या वर्सा आतां तुमचो क्वेश्चन हो म्हाका गेल्या वर्सा कोणें 50 पावंड दिल्ले आनी हेय वर्सा 50 आनी 1 पावंड दिला कोणें तें म्हाका सांगाय ओके म्हाका जाय तें घे म्हूण आनी तुमकां सगल्यांक म्हाजे भाव भयणांक खेरीत भाशेन म्हाजे भाव भयणां खेरीत भाशेन आमच्या गोंयकारांक आमच्या गोंयांत आसा पळय तांकां खेरीत भाशेन हांव काळजांतल्यान दिनवास दिता सगल्यांक म्हाजे भाव भयणां हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जाण तूं तुमी सगल्यांनी म्हाजे पासून मागलां आनी सदां म्हणटा तुमी विल्मा तुजे पासून मागता हांव म्हूण म्हाका कितल्यानी मेवता म्हाका एअरपोर्टाचेर सगळीं म्हणटाय विल्मा बाये तुजे पासून मागताय हांव म्हूण आनी आयज म्हाका कितल्यान म्हाका मेवली तूं विल्मा न्हू गो म्हणटाय आमी फ्लायटान चोडली म्हणटोच ती नांवां घेताय आमची न्हू आनी एकलें हालें सेक्युरिटी तें व्हडलें सेक्युरिटी ऑफिसर तें व्हडलें आवय म्हाका पळोवन इतलें खुशाल म्हाका तुजे एक फोटो काड म्हणूंक लागलें हांवें म्हणलें हांव युनिफॉर्म घालून न्हू म्हणलें नेक्स्ट टायम म्हाका तूं वचून मेळून काडची बाया म्हणलें इतलें हॅपी ते सारकें इतलें खुशाल तें हांव मेवलें म्हण तेका सामकें हें सगळीं पळोवपाक पडलीं म्हाका आनी सामकें तें हॅपी जालें देवाक म्हणून विल्मा बाय तूं टेन्शन घेयनाका तूं सगळीं देव काम करतलो म्हूण
आनी म्हणलें देव बाये हांव देवा कडेन मागता देवाचे हितूनच चल्लां म्हणलें हांव कोण म्हाजें कितेंय वायट उलोवं म्हणलें पूण देव जाणा म्हणलें जेजू आमचो जेजू जाणा पळय जेजू आहा हिंगा उंच म्हाजे उंच जेजू आहा तेजो सोत पाट आनी जिवीत आनी सायबीण माय म्हाजी म्हाका कोण ना हांव एक्सुरी जाला आतां आनी म्हाजी मामीचो बर्थडे 26 सप्टेंबर जाला म्हाज्या मामीचो बर्थडे 26 सप्टेंबर आनी म्हाजो 27 सप्टेंबर 27 ओके म्हाका तुमचे सगळ्यांचे मागण्यांचीच गरज आसा देवा कडेन जाता ती वस्त मनशा कडेन जायना म्हणटच तुमी सगळीं म्हाजी मोगाळ भाव भयणां म्हाजे मातशें मागाय आयज ओके कितेंच भाशेन म्हाजे मातशें मागाय म्हाजो बर्थडे न्हू आयज आनी जे पळय आयज हांव पोड्डेसा गांवांत आहा हिंगा लंडनच्या शारांत म्हाका हिंगा रावंक नाका खरें नाका म्हाका आमच्या गोंयां वचोन कितें काम कितें करूंक जाय म्हाज्या गोंयां पासून म्हाका वावरूंक जाय गोंय जाता तें पळोवन म्हाका कडेन जायना पळोवन सगल्यांचें आनी हांव पळयतां म्हाजी ही आमचो लोक आहा तो कामाक आहा तो लोक श्रीलंकाचो तेणें दिला म्हाका कितें कितें हांव तुका सांगून पंजाबी एकली बायल आहा ते लाडू हाडले तेमी केक कातयल्या म्हाजी आयज थिंगा वेनान आमी 7 क्रू आहा आमचे तितून आमच्या वेनान आमची क्रुवान आमी 7 जाण आहाय आमी 7 जाण आनी हांव एकलें आहा गोंयकार आनी एकली म्हणजे म्हाकली वास्कोची बायल आहा आनी एकली हाय चांदोरची एकली बायल आहा म्हाका बरी कोत्ताय ती गोंयकार आहा ही दोगांय पूण ते दुसरे क्रुवान आहाय पूण म्हाका बरी कोत्ताय म्हाका आमच्या क्रुवान पंजाबी ते लाडू हाडले आनी एकल्यान केक हाडली आनी तेमी केक आमी सुपरवायझर मर्सिडीजान आमच्या सुपरवायझरान म्हाका केक हाडली वाट उठून कांतार भितर मोडले म्हाका आनी फोटो बिटो काडले तेमी बरें आमी दाखयना कित्याक इन्फॉर्म घालून हाडली न्हू आमी तेका लागून दाखयना आयडी आहा न्हू आमची तेका लागून पूण इतली स्टिमोसा दिसले म्हाका तेंचे सगल्यांचे आनी दोगान मोरोकोचे हाय श्रीलंकाचे हाय मागीर अशें सगळे म्हाका बरें करून म्हाका जाप केल्या सगल्यांची बर्थडेक म्हाज्या तेमी एक थिंगा हांव सरप्रायज शॉक सामकें थिंगा म्हाका थिंगा पेनान काम कमी जावचे पयलीं केक कातली म्हाजी बरें कातार भितर म्हणून आनी बरें करून म्हाका सांगलां तेमी तूं टेंशन घेयनाका विल्मा सदांच तूं आसोंत राव हॅप्पी राव ऑलवेज यू स्टे हॅप्पी आनी देव तुका होगलेन तोलो बा म्हूण हांव जाणा देवाचेर विस्वास आहा म्हाका जेजूचेर म्हाका विस्वास आहा देवाचेर विस्वास आहा म्हाका आनी म्हाजे सोगलें तोलो म्हूण आनी सायबीण माय म्हाजी माय तूं म्हाका रागान सांबाळ गे सायबीण माय म्हाका माय रागान सांबाळ सदां सांगात राव तूं आनी हें मेन बाबाक देव बरें करूं बाबा तुका तुवें गेल्या वर्सा म्हाका 50 इयर्स सरप्रायज कांतार म्हणलें म्हाजें तुवें 50 इयर्स आनी तुवें कांतार म्हणलां न्हू बाबा तें सारकें आहा म्हाजे मायन पायन म्हाका फावो तें चिकोप दिवन म्हाका कोश करून वाडयलें आनी हांवें म्हाज्या भुरग्यांक मोगान वाडयलां कित्याक ते भाशेन चेंज जायत रावता काड न्हू आतां म्हाजी भुरगीं तेंच्या भुरग्यांक लग्जरी लाग दितली न्हू पूण आपूण दिवंक घडोवंक ना पूण बाबा तुवें कांतार म्हणलां न्हू त्या शेअर करतलीं तुमी सगळीं म्हाजी भाव भयण म्हाजी कांतार तें आयकाय ओके मेन बाबान म्हणलां तें म्हाका आनी तुमकां सगल्यांक चड करून फॉरेन सांगता तेन्ना म्हाजे बॅड टायम येयली तेन्ना तुमी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केला तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट केला म्हाका म्हणटून म्हाजे गोंयकार भावांनी सगळीं म्हाका आतां हुंय मेवल्या हॉस्लो मेवली जावं म्हाका हॉस्लो मेवताय जावं म्हाका सावथ हॉल मेवताय हेज मेवताय वेमली मेवताय जावं आमचो हेरो थिंगा मेवली म्हादोर गणा म्हाका वयत थिंगा म्हाजी गोंयकार मेवल्या म्हाका रोखडीच जाप करता विल्माबाई तूं विल्माबाई न्हू म्हणटाय आनी तूं काय बरें गो म्हणटा तुजें उलोवप बिलोवप वापराक लायक जाता म्हणटा आनी म्हाका इल्ली जाण म्हाका फोन बीन करूं ना मॅसेज आतां मागीर लोकांक विश करूं ना म्हाका बर्थडेक मॅसेंजराचेर सगल्यांक म्हाका एकल्याक आन्सर करूंक जाय पूण सगल्यांक खऱ्यांक हांव टायर्ड जालां कामाचें येयलां 12:05 मिनटां येयलां बेगीन तुका सांगलां हांवें आतां जेवपाक वयतलें हांव चिकन केलां शीत केलां आतां जेवपाक वयतलें हांव तुमकां सगल्यांक वय थँक्यू बाबा सगल्यांक तुमकां थँक्यू आं हय जायते येयलें मुगो लायव्ह म्हाजें बरें थँक्यू तुमकां सगल्यांक थँक्यू आमचे बाणालीचे सुग्रीन बाय थँक्यू बाय थँक्यू देव बरें करून तुका कालचंतान आनी जायतें आहा सांगपाचें म्हाका खरें आनी म्हाज्या जिविताची जायती काणी आहा तुमकां इतलेंच सांगता जे पळय म्हाजी दुकां वावयल्या रोगताची न्हू त्या मनशाक तुमकां सांगता चड करून लिब्रामेती फाटल्यान आहा ते बायलेक बाणाली पळय म्हाजी दुकान दुखय न्हू तुजें हें म्हाजे बशयेंतलें काडून तुका सांगता म्हाजे बशयेंतलें काडून न्हू तुजे भुरग्यांचे भशेन गायनाका नातरांचे भशेन गायनाका पळय सायबीण माय आहा तूं म्हाका सायबीण माय मातीन घे म्हणटा वेलंगेन सायबीण माई हांव विल्मा VILMA विल्मा वेलंगेन सायबीण माय म्हाजी माय ओके आनी ती सोत कोत्तोली आनी सोत जातोलें ओके हांव आनी कांयच सांगना इतलें सांगून
मग सगळ्यांक माझ्या गोंयकारां पासत मागतले पासत देव बरें करूं म्हणटा. आनी गोंय जात तें पळोवन फोरेन म्हाका सोसूंक जायना. आनी आमी गोंयकारां एकामेकाक वयर सोरूंक दिनाय. जे ते टायमार तुमकां हेल्प कोत्ताय आमी गोंयकारां, ते उपकार धरपाक जाय तुमी, कळ्ळें न्हू. आनी आमी गोंयकारां एकामेकाकूच ओडूंक उरल्याय. भायलो लोक पंजाबी लोक हांव पयले स्टिमो सांगता, पंजाबी लोक, श्रीलंका लोक, गुजराती लोक एकामेकाक आदार करून वयर सोदताय, एकामेकाक आदार दिताय. तुजें काम सांग, तुजें आमच्या गोंयकारां कितें एकामेकाक ओडूंक उरलीं. पूण आतां हांव कामाक आहा थिंगा बरीं आहाय सगळीं गोंयकारां, म्हाका आदार करता, बरी करता. विलमा बाय म्हणटा सगळीं म्हाका आनी म्हाका फोकाणां करून दवरूंक जाय. म्हाजी आयज बड्डेक आयज म्हाका कामाचेर, फाल्यां पार्टी हुंयचे हॉलान, हुंयचे हितून कितें गो म्हाजें कार्ड जाय गे, बस पर्सां घालून काडताय, आपणाचें कार्ड दिताय म्हाका हेजें बँकाचें, कितें जाय तें घे, तुका कितें जाय तें घे, फोकाणां करून दवरनाय. सगळें आख्याक पेमेंट घातला म्हाज्या कामाचेर, म्हाजो बड्डे म्हण हाल्या. हुंय आमी म्हाका बिर्याणी दी, आमगे हें दी तें दी करून बरी फकाणां केल्या म्हाज्या कामाचेर आयज. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पासून सगळ्या पासून हांव मागतलें. ओके, तुमकां सगल्यांक आय लव यू. काल सांगता विलमा बायचो मोग आसून तुमकां सगल्यांक आय लव यू, सगल्यांक म्हाज्या गोंयकारां नीज भावां पासत. ओके, आनी बरे भाशेन मोगान रावया आमी गोंयकारां, आनी दाखोवया आमचो एकवट गोंयकारांचो. सारकें न्हू, आमचो गोंयकारांचो एकवट दाखोवया आमी हरी निजा गोंयकारां जाल्यार एकामेकाक आदार करुया, एकामेकाक आदार दिवन वयर सरया आमी. पूण सगळीं झुजां करून न्हू. ओके, सगळीं झुजां करून न्हू. आयज हांव म्हाजो दीस आयज देवान म्हाका दवरला. आयज आनीक वरस दिला म्हाका देवान. गोडे सांगूंक जायना, जिवाक सामकें बरें दिसना म्हाज्या. तशें करता हांव, रडोन मळोन काम करता, कित्याक पयशांक गरज आसा म्हाका सारकी. आतां म्हाजें थोडेंशें फारीक जालां, आतां लोन तें फारीक केलें लोकांक लागून. आतां इल्लें झगडटा मोत्ता हांव. ओके, आसूं सगल्यांक वयता हांव आनी जेयता न्हिदता. ओके, मागीर हाल्या येतलें. तर सगल्यांक तुमकां बाय, आय लव यू. सगल्यांक मोग आसूं. ओके, म्हाज्या काळजांतल्यान सगल्यांक मोग आसूं, विलमा बाईचो मोग आसूं.